गोयचो आदलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकाराची 17वी जयंती दयानंद नगर धारबांदोडा पिलेरचे गोवा मल्टी फॅकल्टी कॉलेजीत मनयली। पळयात पुराय खबर। आदलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकाराची जयंती निमतान गोवा मल्टी फॅकल्टी कॉलेजीत खाशेली कार्यावळ घडोवन हाडली। गोवा विधानसभेचो सभापती डॉक्टर गणेश गांवकार मुखेल सोयरो म्हूण हाजीर आसलो। मनोहर पर्रीकाराची जयंतीचे औचित्य साधून मानेस्तांनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन संकल्पित केल्ल्या एक पेड़ माँ के नाम ह्या उपक्रमात वांटो घेत झाडां लायली। गोंयचे आदले रक्षामंत्री आणि गोंयचे माननीय मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हेंची आयज जयंती एनिवर्सरी। त्या कोतान आमी कितें केलें की ते साजरे करपाचो एक आमच्या मना विशय येयलो। गोवा मल्टी फॅकल्टी कॉलेजीचे सगळे जे सानिध्याक जे आसा, आमचे मेंबर्स आसा, कमिटी मेंबर्स, बाकीचे स्टाफ जे हांगा आसा ते, आनी आमी ठरयलें की कितें करूया, आमी वृक्षारोपण करूया, झाडां लावया ह्या भागांक आमच्या। आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी अशें ठरयलें की माननीय पंतप्रधान मोदीजींचो जो नारो आसा की एक पेड़ माँ के नाम, ह्या सदरा खाली आमी आयज हांगा सगळ्यांनी प्रत्येक जितले जाण जमल्यात त्यांनी प्रत्येकान आपल्या आवयच्या नांवान, आपल्या मातेच्या नांवान एक झाड लायिल्लें आसा। आनी प्रत्येकाने आमी एक संकल्प केल्लो आसा की हें झाड जें पळय आसा तें आपणे लायिल्लें, आपल्या आवयच्या नांवान लायिल्लें झाड आसा तें सारकें तेजी वेवस्थीत पालन पोशण करून जावपा जाय। आनी तें झाड ग्रो जावन तेजी फुलां, फळां, सावळी ही निसर्गाच्या नियमा प्रमाणे सगळ्यांक मेळची, अशा पद्दतीचो आमी आयज मनोहर बाईंच्या पुण्यतिथीच्या ह्या निमतान, जयंतीच्या निमतान आमी कितें केल्लें आसा की हो कार्यक्रम तयार केला। सकाळी प्रोग्राम आमी ठरयल्लो आनी त्या प्रमाणे हो कार्यक्रम आमी केला। आमी सगळे जमले, एक बरो कार्यक्रम ह्या निमतान केलो, त्या खातीर तुमच्या सगळ्यांचो हांव आभारी आसा।